घेतलेली आसा बिकॉज मेटा स्ट्रीप हांगा एक हिल कटिंग चालू आशिल्लें. सो सगळे डिपार्टमेंटातले कन्सर्न डिपार्टमेंट सगळे सरान आमच्या तांकां इन्फॉर्मेशन दिवन तांकां आज हांगा मिटिंगेक आपयल्ले. सो सगळे डिपार्टमेंटांनी ऑलरेडी एक्शन घेवपाचें म्हणून थारायल्लें आसा. आनी सो ऑल्सो आमच्या IDCचे ते मनीस आयिल्ले आशिल्ले. सो तेणीय बीन शोकोज नोटीस काडल्या आनी एज सून एज पॉसिबल तेय एक्शन घेतले. सो आमची थ्रू पंचायत आमचे तलाटीनूय आमकां इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा की हांगा मेटा स्ट्रीप हांगा हें चलतालें म्हणून हिल कटींग. आनी आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक थ्रू पंचायतूय बीन आमी तांकां एक लेटर धाडटली. वी आर अगेन्स्ट दीस हिल कटींग एंड ऑल. सो आमी एक्शन घेतली स्ट्रिक्टली. आम्ही डिस्कशन केला ते प्रमाणे आता म्हाका ताचो फीडबॅक मेळ्ळो. जेन्ना 22 तारखेर तांकां लेटर पावलें म्हणून थोड्यांनी ताबडतोब आपले जे कन्सर्न जे डिपार्टमेंट आहा तांकां लेटर ऑलरेडी केल्लें आसा आनी ताका इंटिमेट दिल्लें आसा. आतां तिचे रिप्लाय कितें येता ते थोड्या दिसांनी आमकां कळटलें की 22 तारखेर तांकां हांवें लेटर केल्लें. तेजे उपरांत आतां हांव IDC कडेन हांव उलयतालो. IDC म्हणून ऑलरेडी तांकां शोकोस नोटीस काडला. जे ओनर कोण आसा ताका शोकोस नोटीस काडला आनी तेचो रिप्लाय कितें म्हाका आतां तेचो येवपाचो आसा. रिप्लाय कितें तेच्या पूण ताबडतोब तेंच्यांनी जर एक्शन घेतला अशें म्हाका कळोन येता की बाकीचे आमचे तलाटी हांगा आशिल्ले तेवूय तेंच्यांनी सांगलां ताबडतोब आपण जे लेटर करपाक कन्सर्न डिपार्टमेंटान लेटर तांणी एक्शन घेवपाचें हें केलां. पूण आतां हेचो रिस्पॉन्स कितें येतलो तो आमकां थोड्या दिसांनी आमकां कळटलो. आनी ताबडतोब हांवें जें कितें आमचें करतलें कितें जालां तें घडलां तेजेर हांवें एक्शन घेतलेलें आसा. आनी सगळे जे डॉक्युमेंट म्हजे लागीं आसा हाजेर एक्शन कितें जर जातलें हाचे फुडें हांव पळोवपाक पडटलें. पुलिसांक कितें डायरेक्ट पुलिसांक दिसाक हांवें पुलिसेकूय सेम डे म्हाका दिसता 22 तारखेर हांवें पुलिसेक फोन केलो. अशें थिंगा कन्स्ट्रक्शन चालू आसा ताबडतोब आतां बंद जावपाक जाय म्हणून. ताणें म्हाका फोटोय आसा. ताबडतोब वचोन ताणें तें काम चलतालें हिल कटिंग चलतालें तेवूय ताणें ताबडतोब ताणें बंद केल्लें आसा. कितें ताणें म्हाका फोटो बी धाडलेले आसा. कित्याक म्हाका तें काम बंद जावपाक जाय आसलें. सद्याक आतां तें काम सद्याक बंद आसा. आतां कितें लिगली कितें आहा तें मागीर आतां फुडें आमकां कळटलें. बाबा ताका कशें दिलां ना बाबा आतां आमकां तें फॉर्मान 14 दाखयता IDC दाखयता आनी कमदार दाखयता. आतां कमदार आयज येवंक ना. कमदार कित्याक येवंक ना तें म्हाकाय खबर ना. हाजेर आमकां कमदारीन आमकां रिस्पॉन्स दिवपाक जाय. हेजेर बाबा कितें जालां बाबा कितें तुमी IDCक दिला ना हेजेर कितें तर आमकां एक्शन जावपाक जाय. पूण आयज पासून म्हाका अजून कांय ताचें इन्फॉर्मेशन येवंक ना. पूण आतां एक 22 तारीख जाता थंय आसा. हेजें कडेन कितें तेजो रिप्लाय करूं येतलो तेजे उपरांत हांव मागीर एक्शन घेतलो. अशा तुमचे हिल कटींग जातात तुमच्या पुट्टळ्यात सो तुमी कितें मेसेज दिवंक सोदता जावन पळय हांव एक टायमार कितें आसता लागींसर देखून पळय फाटीं देखून अशी हिल कटिंग जाता. एक टायमार म्हाकाय खबर आसना पंचायत देखून खबर आसना एक फावटी अशें इतलें हें जाता. म्हणटच हांव कोणूय तो हिल कटिंग जाता म्हाका म्हजी नोदरेक हाडा आनी म्हाका हें हिल कटिंग म्हणटा नाका. आमकां मातशें इन्फॉर्मेशन गेलें जाल्यार आमी जाता ते बेगीन आमी एक्शन घेवपाक हांव केन्ना फाटीं फुडें रावचो ना. कित्याक म्हाकाय नाका हें हिल कटिंग आमची कोर्टाली कॉन्सर्नची येयल्लें. समजना पळय लास्ट टायम हांवें म्हटलेलें लास्ट टायम एक व्हिडिओचेर हांवें एक कमेंट दिल्लो जो सपोज हिल कटिंग जाता जाल्यार हेणें एक्शन पयलीं घेवपाक जाय. पूण हें एक्शन हेजेर जायना. हें कित्याक जायना तें म्हाका समजना. म्हाकाय तांचेर कित्याक जायना हेजेर हांव इन्क्वायरी करतलो आनी हांव कमदादीक सांगता जे कितें इलिगलिटी कितें जाता खंयचे कडेन कमदादी एक्वायर करता तेचे बाबा तेजे प्रॉपर्टीन कोण इंटरफियर जाता तेचे एक्शन जावपाक जाय. तेजी एक्शनूच जायना ना. हांव हेका रिक्वेस्ट करता कमदाद पडटाली तुमी जे तुमची स्पेस आहा जी कितें तुमचे प्लेस आहा ती आयडेंटिफाय करून तुमी डिमार्केट करून तुमी बाबा हें कितें तर हें डिमार्केट करून तुमचे माग करून दिवपाक जाय न्हू. दाखोवपाक जाय लोकांक बाबा ही आमची जमीन म्हणून तुमी दाखोवपाक जाय. हे सगळे इलिगलिटी जाता ते कमदादीक लागून हें सगळें जाता. कमदादीन तर एक्शन जालें कांय जायना. तुम्ही बघा कंपनी हां त्याचा गांवकर तुम्ही एज अ शेअर होल्डर कळगा आनी म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन हांव आमचे कमदादीक हांव सदांच हांव बरयतलो आनी म्हाका लोकांनी नोदरेक हाडून दिवचें बाबा अशें कितें सगळें आयडेंटिफाय करपाक हांव नको. म्हणटकीर इतलीच तुमकां कोणाक खबर आहा बाबा चल एनक्रोच जाता हे जाल्यार आमी हेका कमदादीक सांगून जेंका बंद करपाक जाय. आनी आमचे कमदादीन एक्शन जावपाक जाय. बाबा खंयची कडेन इलिगलिटी कमदादी बाबा कोणाचे आमचे कमदादी एंट्री येवपाक जायना. कोण सांगू बाउंड्री आहा एक XY झाडाची बाउंड्री आहा तो
तो बाउंड्री आहा थिंगा कोमदादी एन्क्रोचमेंट जाता हांव म्हणटा कितें तुमी कोमदादीन येवन ती एन्क्रोचमेंट जाला जावं ना हें तूं फायंड आवट करपाक जाय आनी ताका नोटीस काडपाक जाय ही एडवांटेज घेताय जे कोण नेबर आहाय कोण बाउंड्रीचेर आहाय ते दुसऱ्याची एडवांटेज घेताय की हें करपाक कितें कोमदादी एन्क्रोच करपाक आनी तेन्ना कोमदादी ओगी रावता हेचेर एक्शन जावपाक जाय कारण कितें कारण म्हणजे हांव कारण म्हणजे ते एन्क्रोचमेंट जाता बाबा एन्क्रोचमेंट जालें जावन ही सायड इन्स्पेक्शन करपाची कोमदादीची रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू तेणें करपाक जाय न्हू आयज ती मिटींग आपोवंक ना कोमदादी आयज कोमदादी आपयल्लो कोमदादीक आपयल्ले आनी ते ऑलरेडी हें पावला पळय कोमदादी आपयले आनी हेकाय पावले एडमिनिस्ट्रेटराकूय पावले ही सगळे पळय पावले तेंका ऑलरेडी पावले पूण ते येवना ते कितें लिपोन रावता लोकांक हें करा न्हू आन्सर करा न्हू लोकांक सांगा बाबा आयज कितें येवना ते हेका ऑटर्नीकूय आपयल्लो प्रेसिडेंटाकूय हें केल्लें आनी एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमदार सावथ गोवा तेकाय आपयलो पूण तेवूय येवना हांगासर फुडें एक्शन कितें आसता तेंचेर हेचेर एक्शन म्हजे लायक कितें एक्शन घेतलो पूण हे पळय अशें करता मागीर फेस आमकां करपा पडटा कोमदार तुमी सगळी प्रॉब्लम करता आनी फेस आमकां करपा पडटा जावं पळय MLA सरपंच पंच हे फेस तांकां करपा पडटा एज अ MLA कितें मेसेज दिवपाक सोदता जे लोक इलिगल हिल कटिंग करतात पळय हाचेर हांव लोकांक आमचे जे हिल कार्टिंग करता तेका हांव सांगूंक सोदता हेच्यान फुडें तुमी हिल कार्टिंग करची न्हू हांव स्ट्रिक्टली एक्शन घेतलो आनी जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तेका बरयतलो